like, subscribe and get notified. Pooja Rajendra Mayekar from Nanirwada, their name has created the most fascinating garden by generating wealth from waste. She has used items such as car tires, oil cans, 20-liter water bottles, helmets, paint tins and other throwaway items to make pots and planted them with eye-catching plants. Many people visit the garden which Pooja has fashioned. Her message to the people is not to create waste but recycle and use it for your garden. माझे नाव पूजा राजेंद्र मयेकर, हांव पेडण्या नानेरवाडा हांगा रावता. सो आयज आमी हांगा म्हणजे आमच्या गार्डन तयार केल्ले आसा. सो आमी हांगा स्पेशली टाकाऊतून टिकाऊ जे म्हणटा तशें आमी हांगा आमचें गार्डन केल्लें आसा. हांगा आमी टायरांचो यूज केल्लो आसा, परत ते व्हडले बॉटल्स आसता उदकाचे तेजो यूज केल्लो आसा, परत आमी हेल्मेटां यूज करतात ती आमी मोडली हे जाले की भायर उडयता. सो तेजो सुद्दां आमी यूज करून हांगा आमी झाडां भितर रोयल्ली आसा. सो तुमी हांगा पळोवं शकता डिफरंट हांगा आमी टाकाऊतून टिकाऊ तेच आमी वेस्ट कितें करिना, सगळे आमी झाडां लावपाक यूज करता. आमी प्लास्टीक जे आहा ते आमी भायर उडयता. सो ते आमच्या एनवायरमेंटाक बरें न्हू. सो आमी हांगा तेचो यूज करून तितून झाडां लायल्ली आसा. आनी आमचो असो उद्देश एकूच आसा की लोकांनी म्हणून ते आपले प्लास्टीक आसा ते भायर उडोवपाचें ना, तेजो कितें तरी यूज करून म्हणजे अशें कितें गार्डन करप नाल्यार आनीक कितें झाडां लावपाक हांगा हे खूब यूज जाता. सगळे टायर म्हणून परत बॉटल्स कट करून आमी लावं शकता. सो आमी तशेंच हांगा केल्ले आहा. ल्हान 2 लिटराचे बॉटल आसा ते यूज केल्ले आहा, तितून बारीक झाडां लायल्ली आसा. हे हांगा आमी एक व्हडली बॉटल आसा बिस्लरी ती तेजो यूज केल्लो आसा आनी तितून झाड लायल्लें आसा. परत हांगा एक तेलाचे व्हडले कॅन जे आसा तेजो सुद्दां यूज केल्लो आसा, ते कट केल्या सकयल्यान आनी भितर माती घालून मागीर तितून झाड रोयल्लें आसा. परत हेल्मेट आसा ते सुद्दां पिड्यार जाल्लेले ते आमी यूज करना आतां. सो तितून आमी झाडां लावन तेजो सुद्दां यूज केल्लो आसा. परत पेंटाचे ल्हान ते पेंटाचे डबे येता, सो तशे हे आमी पेंटाचे डबे हांगा ते सुद्दां आमी हांगा यूज करून तेतून झाडां लायल्लीं आसा. तशेंच आमी हांगा नळे यूज केल्ले आसा, म्हणजे आमचे घराचे नळे उरलेले असले सो ते भायर उडोवचे कित्याक म्हणून आमी तेचे हांगा एक हे कशे वॉल कशे तयार केले, म्हणजे झाडांक म्हणजे उदीक उरपा खातीर ते वॉल कशे तयार केले, म्हणजे तातूंत उदीक सकयल येयना. सो तशेंच आमी हे बांबूचे हांगा बसपा खातीर एक हे रेडी केला. सो केन्नाय कोणूय येयलो पळोवपाक जाल्यार हे बांबूचे आमी अशे म्हणजे बसपाक बरे अशे आनी तशें आमी रेडी केला. परत हांगा टायरूय हांगा आमी टायरांचो यूज केल्लो आसा. अशें पळोवपाक बी अशें गार्डन कोण येता? हय येता तशें पळोवपाक, म्हणजे येता आनी एप्रिशिएट करता हे बरें केला तुमी म्हणून, ट्रेडिशनल तशें इको फ्रेंडली केला म्हणून. म्हणजे अशें आमी भायर कितें उडोवंक ना, तेजो सगळो यूज केला तशें म्हणजे पळोवन लोक बरें म्हणटा बरें केलें म्हणून.